गावातल्या बनावट मतदारांच्या मुद्द्यावेल्यान आयतारा जाल्ली सुरावलेची ग्रामसभा बरीच तापली। बनावट मतदार आयलेच कशें हो मुद्दो उप्राशीत पंचायतीन परतून मतदार सर्वे करपाची मागणी कांय जाणांनी केल्ली। मतदारांची बनावट नोंदणी जावपाक बूथ लेवल अधिकारी, उपसरपंच तशेंच पंचायत वांगडी जापसालदार आशिल्ल्याचो आरोपूय कांय जाणांनी केलो। हे ग्रामसभेक सरपंच आनी उपसरपंचान दाणी मारली, पूण पंच वांगडी आनी आदल्या सरपंचान ग्रामसभा घेतली। वोटिंगा लागून मेन प्रॉब्लेम तें आहलें। वोटिंगा प्रॉब्लेम जालो थिंगा 11 वॉर्डां आनी 13 वॉर्डां आनी तो इशू आमी आतां चीफ ताका हें केला, धाडटा तेका आमी आनी ते फॉलो अप करतले तेंगे न्हू तें आमी रेजोल्युशन घेयलो आहा। आनी गार्बेजी कितें इशू? गार्बेज इशू सगळें सॉल्व आहा, हें जालां। गार्बेज इशू वयर कांय ना, सगळें बरे भाशेन जालो आहा। लोक गार्बेज रोडाचेर हें करतालो म्हणल्यार आहा, सगळ्यांक घेता आमी डोर टू डोर कलेक्शन आहा। सबवे कितें प्रॉब्लम? एक मातशें प्रॉब्लेम जाला त्या वयल्या चडपाक मातशें प्रॉब्लेम जाता, रॉंग सायडीन वयता आनी तें थंयच पडटलें तें उदक। हे सबवे उदक भरता तें? हय ना, सबवे म्हणजे वयचें म्हणटा हें हांगा सुरावलेच्यान अंडरपास, अंडरपास आं, अंडरपासान ते आमी थंय एका युएनसीक आमी कितले फावटी हाडलो आनी तेणें दाखयला ताका पीडब्ल्यूडी येयल्ले ते आनी तेणी इन्स्टिट्यूट घेत म्हूण सांगिल्ल्या, पूण ते घेता घेता.